तासो सांगात आमकां दिता वाटो दैवीक मोगाचो काकुताची केदी भरती मोदीचो दर्यो तो वेची गद्या कोटलून ठरता आपल्याच रक्तान नाडयता ताचे बगर हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत करतलो तासो सांगात आमकां दिता वाटो दैवीक मोगाचो ताचे बगर हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत करतलो तासो सांगात आमकां दिता वाटो दैवीक मोगाचो मोगाळ भाव भयणीनो स्वादीक सक्रामेंताचो जेजू आमचे मुखार हजर आसा गोळ्या आनी कळत्या काळजाचो जेजू आमचे मुखार तो हजर आसा ताका आमी नमस्कार करया वंदिया हरसिया ताची स्तुती आमी करया तो जेजू जावन आसा दुलोब मोगाळ उदार ताचे वरवीं सरसंगती साथ दिवं आमकां सर्वांक तो राखता त्रिएक देवाच्या बेसांव आम्हा सर्वांचेर क्रिस्तांवांचेर केदाळान सासता देखून त्याच त्रिएक देवाक स्वादीक सक्रामेंत आसलेल्या जेजू आमी अर्घां दिवया ह्या एका सकाळीच्या प्रशांत वेळार आमी एका कुटुंबावरी हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या जेजू बाबारी आमी हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या हे आम्हा सर्वांचे एक भाग जावन आसा सगळ्या काळजान देवाक स्तुती करतना आमकां खंडीत जावन उदंड मापान आशिर्वादां मेळटात आमचो देव आमचो सोमी आमचे मागणे सदांच तो आयकता आनी आमी मागचे प्रास आमी चिंतचे प्रास कितल्याक चड मापान आमकां तो दिता जेजून सांगलां मागा आनी तुमी घेतल्यात देखूनच ह्या एका ऐन वेळार आमी मागो हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या स्वादीक सक्रामेंतांत आसचो जेजू आमकां मोगान पळयता आमकां तो आपयते आसा येया मुझे सांगाता थोडो वेळ मागण्यान करसिया मुझे सांगाता तुमी मागा म्हूण जेजू आज आमकां आपोवणे दिते आसा तर स्वादीक सक्रामेंतांतल्या जेजूचेर आमची दिश्ट आमी कोंसोवया आमच्या मोतीन सबार कंत खावजिणी सबार संगत्यो चिंतना आसूं पुरो ती सर आमी देवाक समर्पया
आमच्या जिणेंत देवान आमकां साबार देणी दिल्या, बेसाबांनी भरलां, कृपेन भरलां. देवाक आमी अर्गां दिवया. आमची खरी एक मेळटा दिसान दीस आमी करची सर कामां करचो तो वावर देव बेसाबांनी भरता. देवाचो आदार नासतना, देवाचें बेसांव नासतना आमी कितेंच करूंक शकना. आमकां आज बरी भलायकी आसा तर आमकां देवान आवक दिलां आसत, तें देवाचें देणें जावन आसा. देखून आमी आमची सगळी जिणी त्याच देवाक, त्याच स्वादीक सक्रामेंतांतल्या जेजूक आमी समर्पिया आनी सांगातात आमी गावया सगळोच जेजूक समर्पिता. Soplos Jesus समर्पिता, cruce será obsida. Sădați foc, tace patiu, tace zăina cida. Soplos mata, sărmântarea, am sărbătoarea. Sărbătoarea, soplos mata, sărmântarea, am sărbătoarea. Soplos Jesus समर्पिता, ताच्या पाया सरपडता. लौकिक कुशालाय ससाडता, स्कांगे सोया भागाता. सर्व सावधीता, सर्व सावधीता. Soplos mata, sărmântarea, am sărbătoarea. Sărmă saudita, sărmă saudita. Soplos mata, sărmântarea, am sărbătoarea. आमच्या सर्वेस्पराची कृपा आमकां सदांच वाट दाखयता, चलयता आनी सर आपायांतले ते राखता. वय ताचे कृपे निमती आमी केदीक नाश जायना. देवान आपल्या दयेन आपल्या एकल्याच पुता जेजू ह्या संवसारी धाडलो. जेजू आम्हा सर्वां खातीर, आमच्या पातकां खातीर आपलो जीव दिलो आनी ताचे कृपेन आमी सर्व बचाव जाल्या. ताची कृपा आमचे थंय बरोवन उमटता. देखून देवाक आमी प्रत्येक रितीन
ह्या वेळार अर्घां दिवया. आमच्या जिणेंत जाल्ल्या सर बरेपणा खातीर आमी देवाक अर्घां दिवया. फाटल्या दिसां खातीर, फाटल्या हप्त्या खातीर, फाटल्या म्हयन्या खातीर आनी तशेंच फाटल्या वर्सां खातीर आमी देवाक अर्घां दिवया. देवान आमकां बेसवांनी भरलां. साबार शक्ती आमी मागिल्लें देवातान आमकां लाभलां. आमी सर देवाची रचना जाल्ल्यान आमच्या जिणेंत साबार गरजो आसात. आमच्या जिणेंत साबार प्रार्थना आसात, मागणी आसात. फुडल्या दिसांनी आमी साबार योजना घाल्यान जावं पुरो ती यशस्वी जातात ही नांगी म्हणली खावचेणी आमचे थंय आसूं पुरो. तें सर आमी जेजू मुखार समर्पिया. ताची कृपा आनी आदार आमी मागया. केवळ देवा वरवीं मात्र सर शक्ती साध्य. देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. देखून ताचे लागीं आमचे सर गरजो प्रार्थना मागणी आमी समर्पिया. आनी आमच्या जिणेंत मुखार येवचे सर दीस, सर गणितां, सर संगत्यो ताच्या बेसांवांनी तो बरो दी म्हूण आमी मागया. सर पिडेस्तां पासत आमी मागया प्रत्येक रितीन. साबार जाणां पिड्यांत वळवळते आसात. साबारांनी मागोवंक विचारलां. देखून प्रत्येक रितीन सर पिडेस्तां पासत आमी मागया. आवय बापाय खातीर आमी मागया. भुरग्यांची जतन ती घेते आसात. तांचे पासत आमी प्रत्येक रितीन मागया. आमचे मदें साबार उतर प्रायस्तां आसात. तांच्या ह्या उतर प्रायेर देव तांकां आदार दिवं दी, तांकां सागात दिवं दी म्हूण आमी मागया. आमच्या बोवारीन साबार याजकां, धर्मिकां आसात. देवाच्या सेवेक तांणी तांची जीण समर्पिल्लें आसता. तांणी त्याच उदारपणान, विधेयपणान देवाची सेवा करून देव तांकां बेसावांनी बरोवन दी म्हूण आमी मागया. काजारी जोड्या खातीर आमी मागया. सर कामेल्या पासत आमी मागया. प्रत्येक जावन भुरग्यां पासत आनी शिक्षकां पासत आमी मागया. ह्या दिसांनी भुरगीं तांच्या परिक्षेक तयारी करते आसात. थोडीं भुरगीं परिक्षे बरयती आसात आनी शिक्षकां तांकां मार्गदर्शन दिवन आसात. तसो स्वादीक सक्रामेंतलो जेजू त्या भुरग्यांक, सर भुरग्यांक बरी शिकोवंक गिन्यान मोत दिवं दी म्हूण मागया. युवजनां खातीर आमी मागया. ती तांचो फुडार बांदून हाडूंक सदांनी तांच्या जिणेंत ती योजना घालते आसात, वावर करते आसात. देव तांकां तांणी बरो फुडार बांदून हाडूंक देव तांकां आशिर्वादांनी बरो दी म्हूण मागया. तशेंच सर शेतकारांक पासत
तोटा घरा पासत आणि कोण बरा सागोड्याचे काम करतात, तोटाचे काम करतात आणि वावर करतात तांच्या पासत आमी मागया. आमी मागले सर देव आमकां दिता, फावो करता, म्हणलं बरवसो आमचे थंय सदांच आसत जाय. तो बरवसो आसल्यार खंडीत जावन आमी मागले सर देव आमकां फावो करता. आणि त्या सभावार्थान आमची सर मागणी आमी देवाक समर्पिया. आता त्याच स्वादीक संक्रमणांतल्या जेजूची त्याच देवाचो बेसांव घेवंक आमकां आमी आयती करया आनी सांगात आमी गव्या येद्या व्हडा संक्रमणांत. येद्या व्हडा संक्रमणांत सष्ट नमन करूया. पूर्विल्या त्या रूपा बदलाक नव्यो रीती आधारया. सर्वोन्मेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या. जशे बाबा तशेच पुता उल्हासाडी स्तुतीचा. पदवी महिमा ससना ससना एका ताळ्यात हरसिना. तुका गोगायच्या स्पिरिता समासमी नावाटा. प्रार्थुया. हे देवा वेची संक्रमित काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सरको. तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय सशनाच्या सशना. तुझे ऐको का शेता सोम्या तुका घेवका घालेता विधी सरशीन येऊन तुझ्या जेवणात वागेता सोम्या तुझे दया हे कोटा Jaya
मुघल भाऊ भयणीनो, सद्या काळाच्या 6व्या आयतारांत आमी आसा आनी आयची देवस्तुती सकयलो पणगोळ वाड्याघरा मांडून हाडतात. ह्या मिसाची 13वां लुर्दमाया गर्गां दितात सकयलो पणगोळ वाड्याघरा. आज ती तेंचे वाड्याचे फेस्त आचारान करते आसात. लाभलेल्या सर उपकारा खातीर अर्गां दितात विल्फ्रेड पिंटो आनी कुटुंब. जल्मदीस संदर्भी साहेब सल्वादाराक अर्गां दितात डियोन, रिवन आनी प्रिया डिसोजा. ह्या सर्तेसांवा पासून ह्या मिसा वेळार प्रत्येक रितीन आमी मागया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सोबे आसो. मोगाच्यानो ह्या पवित्र तेंपलान एक कुटुंब जावन देवाचें उतर आयकोंक आनी नियाळूंक आमी सांगता मेळ्ळ्या. आयची देवस्तुती देवाच्या उपादेशाचेर तीर रावन जियोंक आमकां उलो दिता. आमकां बरें आनी वायट कशें विंचूंक जाय म्हूण शिकयलां. तर ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी देवाचे उपादेश भक्तीन आनी तिरासणेन पाळोवंक देवाची कृपा घेवया. आज आमी सकयलो पणेकल वाड्याघरा आमची पात्रोन लूज सायबिणीचें फेस्त संभ्रमता. 1858 इसवेन फेब्रुवारी 11 लूर्द शारांत बेर्नादेत विरो म्हणली एक 14 वर्सांच्या चलयेक दिश्टी पडून जिणी परिवर्तनाक आनी भक्तिवंतपणाच्या जिणेक आद्यत्या दिवन थोडे इशारे दिले आनी हर एक रितीन मनशापणान आपल्या जिवितान बाचावी चडच्याक आपणे दिले. मागण्याचें महत्व शिकयलें. अशें कोंतासो तेर्स करूंक उलो दिलो. लुर्दांत कोंतासो तेर्स एक प्रमुख भक्तीपण. ह्या भक्तीपणा वरवीं साबारांनी तांचो भावार्थ जिवाळ केला आनी भावार्थांतून पयस आसलीं फाटीं आयल्यां. आमी आपणे स्विकार कर भावार्थांत तीर रावोंक सदांच बरेपण पासारचे व्यक्ती जावन जियोंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी कृपा मागया. मुघल भाऊ भयणीनो, देवान आमकां साबार उपादेशां दिल्यात आनी सर ती उपादेशां आमच्या बरेपणा खातीर देवान दिल्यात. आमी आमच्या जिणेंत बरेपण आशे जाय तर आमी ती उपादेशां सदांच पाळी जाय. आनी ह्या मुखांतर आमी आमचे ती मात्र न्ही हेरांतय आमच्या पेल्यांतय आमी बरेपण पळोवंक येत. देखूनच देवान आमकां सर मनशांक बरें खंयचें वायट खंयचें म्हूण विंचूंक आमकां ती सकत देवान दिल्या आनी बरें विंचूंक वायट सांडूंक देव आमकां सदांच आपोवणें दिता. तरी पूण आमच्या जिणेंत आमी एक ना एक रितीन वायट आदारता, पातक करता आनी देवा विरोध आनी तशेंच हेरां विरोध वा आमच्या पेल्या विरोध आमी वेता आनी ती घडी आमकां पातकाक व्हरून पायता. त्या खातीर आमच्या जिणेंत कसलेंच आमी पातक आदारलां तर देवा विरोध आनी पेल्या विरोध आमी गेल्या तर ताचेर देवा लागचे आमी ह्या वेळार बोगसाणी मागया. सांगात आस हे पवित्र रितीन पावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमकांच वा आमची पातकां आमी वळखून घेवया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सरपद वेला देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो तुजो गुण्या उसारूंक सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बेगीन सदांच संपान येयली सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक लागीं विनंती करा म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kakutla, Sumia kakutla, Krista kakutla, Krista kakutla, Sumia kakutla, Sumia Mahima Deva,
सर्ववेदान देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवासा तुझ्या दोन वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्तोत्रा सोमिया देवा देवाचे श्रेय तू संसाराचे पाप काढणाऱ्यांशी तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे या पवित्र ज्ञानस्थानाधी देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या देवा प्रामाणिक आणि सद्या काळजांनी तू रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिलाय. तुका भोवत असले बिडार आमी जावच्या तुजे कुशे प्रमाणे जियोंक आमकां आदार दी. या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोबे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सशनाच्या सशना. शिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक दवरल्यान खंयचे तूं विस्ताय ताका आत घाल. मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसात खंयचे तो विस्ता तें ताका मेळटलें. सोरेस्पराची जानवाय भोव व्हड तो पदवेन बळवंत आनी सगळें पळयता. ताचे बिरान धरतल्यांचे ताचे दोळे आसात आनी मनशाची अरेकरणी तो जाणा. खोटो जावंक तो कोणाकच फरमायना पाता करूंक तो कोणाकच परवणगी दिना. देवाचें उतारें. विस्फोराची उपदेश पाळता ती भागी. सर्वेस्पराचे उपदेश पाळता ती भागी. कथा विंचिनी सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्र पाळता ती भागी. ताची नियमा विश्वासून पाळून सगळ्या काळजान ताका सोदता ती सुभागी. सर्वेस्पराचे उपदेश पाळता ती भागी. तुझे कैदे आम्ही सत्रायेन पळोवंक जाय म्हूण तुवें ते परगट केल्या. तुजे कुशीक पळोव दे मुझे पाय मुझी साथ सदांच ती आसू. सर्वेस्पराचे उपदेश पाळता
पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतले वसा. भावा भयणीनो, तरी पूण संपूर्ण पावलेल्या मदे आमी जानवायेची उतरां उलयता. पूण ही जानवाय सरून वेच्या ह्या काळाची न्हय, वा पाडाव जावन वेच्या ह्या काळाच्या अधिकाऱ्यांची न्हय. आमी उलयता ती देवाची जानवाय, येदोळपर्यान लिपोन आसतलो ताचो गूढ. संवसाराच्या आरंभा आदी देवान आमचे महिमे खातीर येवजिल्लो तसलो. संवसाराच्या अधिकाऱ्यां मदल्या कोणाकच तो कळीत नातलो. तांकां तो कळीत आसलो जाल्यार महिमेच्या देवाक ती केदींच कुर्सार मारते नात. पवित्र पुस्तकींच अशेंच बरोवन आसा, दोळ्यांनी ती तूं देखूंक ना, कानांनी आयकूंक ना, मनशाच्या काळजांत रिगूंक ना, कितें सकट देवान तयार करून दवरला म्हूण आपणाचो मोग करतल्यांक. पूण आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगडापो केल्यात. कित्याक पवित्र आत्मो सर्व वस्तूंची देवाच्या गूण संगतीची लेगून सदना करता. देवाचे उतर हे. देवाचे वडोपकार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. भागी तूं आंबार मोरये, मानोगळा फावो जाले. तुझे डांसर मालो, क्रिस्तांचो सोमी. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. नियमशास्त्र वा प्रवाद्याचे उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंती नाकात. रद्द करूंक न्हय, बगार तें संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयला. सतत हांव तुमकां सांगता, आकाश आनी भुमी सरापर्यंत घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेचो ना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतले एक अति ल्हान नियम मोडटा वा तशें मोडून हेरांक शिकयता, तसल्यांक सर्गींच्या राजांत निमाणो म्हूण लेखतले. पूण जो कोण नियमां पाळटा आनी हेरांकी पाळूंक शिकयता, ताका सर्गींच्या राजान व्हरतो म्हूण लेखतले. देखून हांव तुमकां सांगता, शास्त्रां आनी परिजवाचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड जाल्ले बरी तुमी सर्गींच्या राजांत रिगचे नात. आमच्या पुर्वजां सांगलें तुमी आयकलां, जिवेशी मारी नाका. जो कोण जिवेशी मारता ताका नितीसभेचे जडतेक उबो करी जाय. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका नितीसभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण आपल्या भावाक आरे बेद्दा म्हणटा ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण ताका आरे पिश्या म्हणटा ताणें येमकोडाच्या उज्यांत लासत जाय. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वोस आनी तुज्या बाबा कडेन राजी जा, उपरांत फाटीं येवन तुजी काणीक भेटय. आनी तूं आनी तुजो वादी कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा. नाजाल्यार वादी तुका निती करता अधीन करीत
आनी निधी करत तुका बारयांच्या हातांत दीत आनी तुका बंदेंत घालतीत. सतत हांव तुमकां सांगता, पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसो तूं भायर सरचो न्हय. प्राद्वार करिनाका म्हूण पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण खोटे आशेन एक स्त्रियेचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रद्वार करनी जाला. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक ओडटा जाल्यार तो कोंकून काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड येमपणान काडून घेवचे प्रास तुजो एक विस्वो तुवें होंगडावन काडून गेल्लो अदीक बरें. तुजो उजवो हात तुका पातकाक ओडटा जाल्यार तो कातून काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड येमपणा वेचे प्रास तुजे कुडीचो एक विस्वो तुवें होंगडावन काडून गेल्लो अदीक बरें. ह्या शिवाय अशें सांगिल्लें आसा, कोण तरी आपले बायलेक सोडता ताणें तिका वेगळासर पत्र बरोवन दिजय. पूण हांव तुमकां सांगता, व्याभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपले बायलेक सोडता तो हर एकलो ती प्राद्वारेण जावन कारण जाता. आनी जो कोण अशें सोडुल्ले लागीं लग्न जाता तोय प्रद्वार आदारता. पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां, सापुतकांक दिल्लें उतर मोडी नाका आनी सर्वेस्परा मुखार आण घाल बसयल्लें तें तूं फारीक कर. पूण हांव तुमकां सांगता, सापूत घालचोच न्हय. आकाशाच्या नांवान सापूत घालिनाकात, कित्याक देवाचें सिंहासन तें. भुमीच्यान सापूत घालिनाकात, कित्याक देवाच्या पांयाची मणय ती. जेरुसलेमाच्या नांवान सापूत घालिनाकात, कित्याक व्हड रायाचें शार तें. आनी तुज्या माथ्याच्या नांवांनी सापूत घालिनाका, कित्याक एकच एक केस धवो वा काळो करूंक तूं सकनाय. तुमचें उलोवणें जाय जंय वय वा न्हय हाचे प्रास सडीत कितेंय आसल्यार तें देवसाराताव येता. देवाचें उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, सर्वेस्परान देवान हो आपुरबायेचो संवसार रचलो आनी ह्या संवसारांत सर प्रकृती मदें मनशाक देवान रचलो. देवान मनशाक सर बरेंच दिलें, पूण मनशान देवान दिल्ल्या सर बरेपणा मदीं वायट विंचलें आनी आपणाकच आनी तशें हेरांक वायट करूंक देवा विरोध आनी हेरां विरोध पातक करूंक प्रारंभ केलें. ह्या वरवीं मनीस मनशा विरोध गेली मात्र न्हय, देवा विरोधी ती गेली. आनी तसल्या संदर्भार देवान मनशाक सर वायटांतलें पातकांतलें भायर काडूंक नियम आनी उपादेसां देवान रचलीं आनी मयजे मुखांत्र आनी हेर प्रवाद्या मुखांत्र ती लोकांक दिली. पूण लोकांनी कितें केलें, लोकांनी ती नियमां केवल भायल्या आडंबरा खातीर मात्र ती पाळली. अशें मनशां खोटेपणाची गुलाम जाली. तसल्या संदर्भार देवान ताच्या एकल्याच पुताक जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारी धाडलो आनी सर मनशाक पातकांतली जेजून सोडयली आनी भोगसण्याच्या कृपेन जेजून आम्हा सर्वांक भरलें. आनी जेजू मरिपा देवान मोगाचो उपादेश आम्हा सर्वांक फावो केलो. मोगाच्या न्हू सद्या काळाच्या 6व्या आयताराक आमी आसा आनी हाची देवस्तुती आमकां देवान दिल्ले ते उपादेश वा नियमशास्त्रां पाळूंक आमकां आपोवणें दिता. देवान ताचे उपादेश परन्या सोल्ल्यांत मयचे मुखांत्र आनी तशेंच हेर प्रवाद्या मुखांत्र इस्रायल लोकांक दिले. तर 9व्या सोल्ल्यान ताच्या एकल्याच पुताक जेजू मरिपात आम्हा सोमेस्तान ते दिल्यात आनी तेंच आमी आयच्या तिनी वाचपांत वा वाचपा मुखांत्र आयकता. आयचे पयले वाचप सिराकाच्या पुस्तकांत आमी आयकलें. थंयसर आमी पळयता देव आमचे मुखार 2 तत्विरुद्ध संगती तो दवरता आनी आमी जणवायेन खंयचे विस्ताव ते लाभतले म्हणून सिराक आमकां सांगता. सिराकाचें पुस्तक क्रिस्तापुर्वा 200 तावन 180व्या वर्सा मदें हेब्रेव भाशेन बेन सिराक म्हणल्यान तें बरयल्लें. त्या वेळार जुदेव समाज हेलेनिस्टीक म्हणजे ग्रीक संस्कृतीच्या प्रभावाक जुदेव लोक वळख जाल्ले. जायत्या जुदेवाचो भावार्थ तो सांडुरलो. हे परिघातेंत लोकांन धर्मशास्त्र
आणि आपल्या पूर्वजाचे संप्रदाय सांबाळून सर्वेस्पराक विश्वासी रावंक प्रेरण दिवचे खातीर हो सिराक पुस्तक बरयलो आनी त्या पुस्तकांत सिराक म्हणटा सगळी जणवाय जावन आसा देवाचे ते देणे धर्मशास्त्र आनी जणवाय हांचे मदलो संबंध आमी जाणा जावन आमकां थंयसर आयच्या पयल्या वचपाक सिराक आमकां उलो दिता मोगाच्या न्हू बोड करण आमी कोणाय वरवीं नियमां पाळूंक जायना थंयसर मोगात हांव उपजल्ली करी विसोडून गरजेची जाता आनी नितीवंतपण तें कितें आसा मोगांत आनी संप्रदाया प्रमाणे जियेल्ले द्वरी आमी तें नितीवंतपण हेरांक रुजू करी येता नितीवंतपण जावन आसा विश्वासपणाचो सल्लो म्हूण सिराक आमकां आज पयल्या वचपाक सांगता आनी थंयसर तो आमकां मरण आनी जिवीत हाच्या मदें जिवीत विंसूंक आमकां तो आपोवणी दिता आयच्या दुसऱ्या वचपांत सांव पावल कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत हर एक क्रिस्तवानी प्रबुद्ध जणवाय आपणावंक जाय म्हूण आमकां थंयसर तो उलो दिता मोगाच्या न्हू ही जणवाय प्रायेक लागून येना बगार गुडायेच्या वावरताद्वारे मेळटा म्हणून सांव पावलो आमकां थंयसर तिळशिता मोगाच्या न्हू देवाची जणवाय मनशा जणवायान ती मेजूंक जायना देवाची जणवाय जेजूद्वारे आमकां उगडापी जाल्ली आसता ती जणवाय जो कोण देवाचो कालतेपणी मोग करता तांकां तो जणवाय लाभता म्हूण सांव पावलो आमकां सांगता आयचे शुभावर्त्यांत आमी नियमशास्त्रा विशयान आयकता मोगाच्या न्हू जेजूच्या काळार साबार नियमशास्त्रां वा इंग्लिशान आमी म्हणटा लॉस ती आशिल्ली आनी ती नियमशास्त्रां दुसऱ्या दुसऱ्या जुदेव पंगडांनी वेगवेगळ्या रितींनी समजून ती घेतली थोड्यांनी ती नियमशास्त्रां 10 उपादेसां म्हणून मानून घेतल्यार हेर थोड्यांनी पंचग्रंथ वा पेंटेट्यूक कितें म्हणटा आनी हेर थोड्यांनी नियमशास्त्र आनी प्रावाद्याचें उतर म्हूण मानून घेतले आनी साबारांनी तोंडपाशी वा लिखलेले नियमशास्त्र इंग्लिशान म्हणटा ओरल एंड रिटन लॉस म्हणून मानून घेतले जुदेवाचे चिताब जावन आसले की देवान मोयचे मुखांत्र दिल्ले ते नियमशास्त्रां सश्णीक परमनंट आनी केदाळांच बदलून नातले देवाची स्वा उगडापण म्हूण देखूनच ती नियमशास्त्रां आमर म्हणून ती सर जुदेव लोक मानताली तिसऱ्या शतमानाच्या एका रब्बाय प्रकार पोरण्या सोल्ल्यांत मोयजेन 365 निर्बंधन आनी 248 सकारात्मक आज्ञा दिल्ली 365 प्रोहिबिशन्स आनी 248 कमांड्स मोयजेन दिल्ले म्हूण तो रब्बाय सांगता पूण उपरांत दावीद रायान ती 11 उणें केली आनी त्या विशीं आमी किर्तन 15व्यांत आयकता वा पळोवया इजाया प्रवाद्यान ती 11 आसली ती 16 देंवयले ते आमी इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 33 वर 14वी आनी 15वी वळींत आमी वाचता मिका प्रवादेन उपरांत ते 3 उणें केले ते मिका प्रवाद्याच्या पुस्तकांत आवाजवर 8व्या वळींत आमी वाचता आनी उपरांत क्रमेण हाबाकूक प्रवादीन ते एका वाक्यान वा उल्लेख करून पळयले आनी प्रामाणीक मनीस आपल्या विश्वासपणा वरवीं जियेतलो म्हूण हाबाकूक प्रवादीन सांगलें उपरांत 9व्या सोल्ल्यांत शास्त्री आनी परिजेवानी मोयजेन दिल्ले ती नियमशास्त्रां तांकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे बदलून वा विश्लेशण कर लोकां मुखार ते भाग्यवंत म्हूण दाखयतात देखून आनी लोकां वयर ती नियमशास्त्रां काडटा आनी पाळचे वजें भरतात देखून जेजून आनी तशेंच उपरांत सांव पावलान तांचो गुट साद्या लोकांक कळयले आनी जुदेवाचे वा पारिजेवाचे आनी शास्त्र्याचे जेजून आनी तशेंच सांव पावलान खंडन करचें आमी 9व्या सोल्ल्यांत पळयता आज आमी आयकल्ली ती शुभ वार्ता सामातेवाच्या पुस्तकांतलें जेजून दोंगरा वयर दिल्ल्या प्रसंगांतलो एक भाग तो जावन आसा आनी थंयसर जेजू मोयजेच्या नियमशास्त्राक चड महत्व दिता आनी सांगत आस चडीत व्हंकलेक जेजू दिता देखून आयच्या शुभ वार्तेन जेजू सांगता नियमशास्त्र वा प्रवाद्याचें उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंती नाकात रद्द करूंक न्ही बघा संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयला म्हूण जेजू सांगता साबार मोयजेची नियमशास्त्रां आमी येदोळूच शुभ वार्ता आयकतना ती समजून घेतली जिवेशी मारी नाका प्रद्वार करी नाका तुज्या पेल्याक मान दी सापूत घाल दिल्लें उतर तूं मोडी नाका
आनी अशें सबार संगती आमी आयकल्यो. मोगाच्यानो हांगासर जेजू मैजेन दिल्लें नियमशास्त्र ते मानून घेता आनी ते मानून घेताना थंयसर इल्लेशें नवें सावन जेजू हाडटा. त्या देखूनच जेजू शास्त्र आनी पारिजावाचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गीच्या राजांत रिगचे ना म्हूण जेजू सांगता. सांगत आस अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां पूण हांव तुमकां अशें सांगता म्हूण जेजून सांगचें आमी थंयसर आयकता. आनी ह्या मरिपात मैजेन दिल्ल्या नियमशास्त्राक जेजू आयच्या वाचपांत नवो अर्थ दिता. शास्त्री आनी परिजेवां केवळ भायल्या दृश्टेन मात्र नियमशास्त्रां ती पाळटली आनी तशें पाळल्यार मात्र मनशाचें साल्वासाव म्हूण ते चिंतले आनी सर्गीच्या राजांत मनशाक प्रवेश आसा म्हणून ते मानतले. पूण जेजू ते चिंताप इन्कार करून नितीवंतपण आनी प्रामाणीक आनी भाग्यवंतपणाच्या मुखांत्र वा भाग्यवंतपणा मुखांत्र देवाची कृपा आमी जोडयेत म्हूण सांगता. देखून जेजू प्रकार नियमशास्त्रां केवळ भायल्या दृश्टेन पाळचे मात्र न्ही पूण खऱ्या मनान बऱ्या उद्देशान आनी वर्त्या मोगान समजून काळजान तावन ते पाळी जाय म्हणून जेजू आमकां आज सांगता. मोगळ भाव भयणीनो, आमी देवान दिल्लीं उपादेसां पाळूंक आसात. ती देवान दिल्ली आमच्या बरेपणाक. आमी ती उपादेसां वा नियमशास्त्र पाळिल्ल्या द्वारे आमचे जिणेंत एक शिस्त आसता. सारकी मांडावळ आमच्या जिणेंत आसता. बरें चालाल वलान आमच्या जिणेंत आसता. आमी एकामेका सांगाता मेळून मायपासान वा मोगान जियेचे तर नियमशास्त्रां गरजेचीं जावन आसात. देखूनच मोगाळ भाव भयणीनो, देवान दिल्ली ती नियमशास्त्रां आनी इगर्ज मातेन गोंदून हाडिल्ली ती रुली रेग्रो गॉड्स लॉ अँड चर्च लॉ ती आमी मनान भक्तीपणान गौरवान आनी अभिमानान लेखूंक आसा. देखूनच देवान दिल्ल्या 10 उपादेसांत पयलीं 4 उपादेसां कितें आसात ते देवाक मान दिवंक, देवाच्या पवित्र उतराक वा नांवाक मान दिवंक, देवान विशेव घेतिल्ल्या त्या दिसाक वा पवित्र दिसाक मान दिवंक आनी तशेंच आवय बापयक मान दिवंक आपोवणें दितात. उरिल्लीं 6 उपादेसां आमच्या पेल्यांचें जिवीत वा जिवन गौरवान लेखूंक, हेरांची वैयक्तीक वा आनी नैतीक मेवल्यां आनी बरें नांव आनी प्रामाणीकपण गौरवान लेखूंक आनी तशेंच हेरांच्या संगतीक आशेन आसतना पेल्यांच्या स्त्रीयेक आशेन आसतना रावूंक आनी न्यायनितीन जियोंक आमकां ती उरिल्लीं 6 उपादेशां मार्गदर्शनां दितात. आनी ह्या 6 उपादेसांक वा नियमशास्त्रांक आमी आमची जाप जावंक जाय विधेयपण, कालतेपण, मोगाची आनी जणबायाचें चालन वालन. तर मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां दिल्ली ती उपादेस निस्वार्थपणी पाळूंक आमी पाळचे ते रुली रेग्रो मोगान पाळूंक देवाच्या उपादेसाचेर तीर रावन जियोंक बरेंपण आनी खोटेपण भरिल्ल्या ह्या संवसारांत केवळ आमी बरेंपण आशेवंक आनी हेरांक बरें करूंक आनी अशें दैवीक जणबायेन आनी भक्तीन भरूंक जाय अशी कृपा ह्या मिसा वेळार आमी मागया. आमेन. उबी रावया. आमचो बाबार्थ आमी उसारया. एकाच देवाक सन्मनता सर्वोद्वेगार बाप तो सकाळी क्रिस्तो दिसतानी आज वस्तूचो रचना आनी एका समयार जेजू क्रिस्ताक सन्मनता. देवाचो एकलोच पूत तो सरकाळा आदी बापा तावन जल्मला. देवा तावन देव उजवाडा तावन उजवाड खऱ्या देवा तावन उजल्लो करून देव तो देवा तावन जल्मला ताका रोसुना सिंबासो ताच्या वरवीं जर वस्तू केल्या आम्हा मनशां पासून आनी आमचे चळवडे पासून सरकार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अवकार मरियेची उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासून कोसमिला ताका कोसार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निके दिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे 3ऱ्या दिसा तो पुन्हा जिवंत जालो. सरकार सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. जिव्याची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून वैभवान तो परतून घेतलो आनी ताच्या राजवटीक सेवक आसचो आनी पवित्र आत्म्याक सन्मानता. ईश्वरानी जीव दाता तो बापा आनी पुता तावन नीप जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समासक नमस्कार आनी महिमा भावो प्रभादेव वरवीं तो उलयलो. एकच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदूता वरवीं आपल्याले
सभेक सन्मनता पत्क्याच्या मुक्सणे खातीर पविस्नान आसा म्हणून मानता आनी वेल्ल्याच्या गुणां जीवनपणान आनी ससण्याच्या जिवितांत विश्वास लावता आमीन. मोगाळ भाऊ भयणीनो, देव आमचो सर्गीचो बाप आमची मागणी तो आयकता. आमकां ताची सारकी जणवाय दिवन ताच्या पावलांनी समकोंक आमकां तो आदार दिता. त्या बापा समोर आमची प्रार्थना आनी मागणी आतां आमी विसारया. बाबा, पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांनी क्रिस्ताचे जणवाय आपणावन तांकां मेळिल्लें विसाव धैर्यान प्रगट करूंक तांकां कृपेन भर म्हूण मागता. तुमची जबाब बापा आमची मागणी आयक. बापा आमची मागणी आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी खऱ्या जणवायेर राष्ट्राच्या बरेपणा खातीर विविध योजनाद्वारे प्रगती हाडूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता. बापा आमची मागणी आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या वडिलांनी भुरग्यांक क्रिस्ताची खरी जणवाय दिवन तांचे वाटेन समकून देवबिरांताची कुटुंबां बांदून हाडूंक जाय असली कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमची मागणी आयक. तुवें दिल्ले हे प्रकृती खातीर अडकानीत आसतना कसो करून उपयोग करून इबाडी आसतना मुख्या जनांक हस्तांतर करूंक आमकां हातार दी म्हूण मागता. बापा आमची मागणी आयक. समेस्पिडिस्तांक बरी भलायकी दी, तांची सेवा करतल्या समेस्तांक कसब आनी बर म्हूण मागता. बापा आमची मागणी आयक. क्रिस्ताच्या नसबावारी आजार जाल्ल्या आमकां समेस्तांक क्रिस्ताचे जणवायेन भर आनी अशें आमच्या जिणेद्वारे हेरांक क्रिस्ताचे जणवाय दिवंक ह्या सत्तेन बर म्हूण मागता. बापा आमची मागणी आयक. सर, आमच्या खासगी गरजा पासून माऊनपणी आमी मागया. प्रत्येक जावन सकयल लोकांक वाड्या घरा पासून आमी मागया. लोर्द मायाचे मजत ते मकांद्र देव तांकां बेसावांनी भरोवन दी म्हूण आमी मागया. सर्गीच्या बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी तुजे मुखार दवरलेली सर मागणी तूं दयेन आयकून घे. आमी आमच्या आपोवण्याचो अर्थ समजून तुका सप्ततसली जिणी जियोंक आदार फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. मुंडो आनी वायन बाबा तूं स्वीकार कर. वासारता क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. बरी बरी जीवन आमचे तुका भेटयता. जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. मुंडो आनी वायन बाबा तूं स्वीकार कर. वासारता क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. तुझी मुद्रा आयको गुरबे सांका कर. तुझी कुशी पाड गुरबे आमकां कर. वेल्या सेवेची उदार आमकां कर. मोरयेचे आदारशी धैर्यान आमकां कर. मुंडो आनी वायन बापा तूं स्वीकार कर. वासारता क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. बरी बरी जीवन आमचे तुका भेटयता. जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. जिणी देणी आमची तुका भेटयता. सुखांत तशे दुखांत तुजे पातयता. बरी बरी क्रिस्ता प्रकाशीत करता. सर्गीचे रास बांदून आमी वावुरता. मुंडो आनी वायन बापा तूं स्वीकार कर. वासारता क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. बरी बरी जीवन आमचे तुका भेटयता.
वरदा तुझी उतराय तो कुर्बी सांगाग तुझी कुशी पाडू कुर्बे रंगाव प्रिया सेवेची उदारम काग मुलीचे आदाशी उदयारम काव मुलो आणि बाय बापा तू स्वीकार कर वासार तांत्रिक साचारू बंद परिपुरी जीवनाचे तुका भेटता जीवनाचे पावन कर म्हणून आम्ही परता मुलो आणि बाय बापा तू स्वीकार कर वासार तांत्रिक साचारू बंद कर म्हज्या भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानतात असले जावं म्हण मागत ते तुमच्या हातांत हे बलिदान आपल्या मनाखाली महिमेक आमच्या नित्य पवित्र सेवेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा हे पेटवणे वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावं आमच्या जिणेची साल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाळूंक आमकां अंगटाय मेळो हे परी सर्गींचे इनाम आमी जोडूंक पावूं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी सर्वेस्पराकय बुहारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर पदवेदारा आनी सशनाच्या देवा सर काळी आनी सर तै जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो हो कायदो नेतीसो आनी आमच्या फायद्या आसो तुजे सोवे आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता बगार सशनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुवें जेजूक मरणांतलो जिवान केलोय ताच्या पुना जिवंतपणाचे प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला देखून सशनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गूट बगूंक आमी बरवशान रावता त्या पासून आतां देवदूतां बराबर तुजे अजापाचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सगळे संसार भरला तुज्या वरी बाबा उसळी तुगाचें सर्वेस्पराचे नावी येता ताका
करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रांतल्यान दळून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्टपण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूची. त्याच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सशणी कराराचे हे रगत पातकाचे बोगसाणे मेळच्याक तुमचे पासून आनी सोमेस्त मनशा पासून ते वारवतले हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. जेजू तुझे मरण आम्ही समर्पता तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटा तुझा येण्या सोम्या जेजू बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूचे कूड आनी रगत सेवतेल्या आमी सोमेस्ता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा पिटार पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या सोमेस्ता तुजे परजळी मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आवकार मरये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदात बापा सर्वदानांनी वैभव तुका सशनाच्या सशना. आमच्या सोडवंदाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी भक्तीपणी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां काळडे पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान एकटेल्यान आमकां सर तुजे उदार कापळटी सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सशनाच्या सशनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो एकवट आसो आनी माया मोग असो गुर्त जावन एकामेकांक शांती दिया.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटे रे आमची काकृत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटे रे आमची काकृत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटे रे आमकां शांती दे पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर्व सुभागी सुम्या म्हाका पवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका बळगी मेळटली आणि हांव ताचो फाटो चिडकून रावूंक शिकय म्हाका सो तुजे पेची येता ताचे थंय तुजी येता सुभांग फळ सदां दिवसता अद्रेक सोम्या हांव सिरचार तुका सोम्या तुका नावाडटा सगळ्या मौनान तुजो उपकार नियाळटा तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका तुका होगळा तुका वंदन तुका आमचे जिणे तुजेच देणे कितेंच तरी आमी तुजे विणे आमचे जिणे तुजेच देणे कितेंच तरी आमी तुजे विणे तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका आमच्या मोगाळ बापा सर्गींच्या स्वादीक जेवणान आमचे भुकेले आत्मे तुवें दादोशी केलाय आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पोशण आमी सदां काळ आशेवंक निर्मी हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं
दयागत बसा. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो आणि सर्वोद्वेदार देव बाप पूत आणि पवित्रत्व तुमचेर आशीर्वाद घालू. वसोने या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. भुरग्यांच्या वर्साक मागले सगळ्यांच्या मोकळ बाबा आमची भुरगीं पाळा देवाच्या राजाची फळां. हो देव भुरग्यांचे वरस आचरण करून आमकां भोव केल्या खातीर आमी तुका दिनवासता. तुज्या मोगाचो आनी कृपेचो शिवोर सर भुरग्यांचेर वत. भुरग्यांनी जिसू बरी तुका मान भरली जावं आपल्या आवय बापायक विधेय जावं मान दिवं आनी तांकां दुखय नशेन चलोवंक पुरवा लागय. प्रायतिकीत वाडटना शिवून आनी फुलोवंक पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आनी फळांनी तांकां भर. आत्मीक संतनी तांकां सुळसुळीत कर. शिकपान तांकां बुदवत कर. बरो फुडार तांकां लाभय. कसल्याच वायटाक सांबाळनाशें तांकां सांबाळून धर. सारको बेस विसूर काडूंक आनी दैरान मुखार सरूंक तांकां कृपा दी. बापा एका आवय बापाय आपल्या भुरग्यांक मोगान स्विकार करूंक आनी तांचे तरी आपली जबाबदारी शाणेपणी समजून पवित्र सभेचे शिकवणे प्रमाणे ल्हान व्हड करून तांकां सन्माय दी. बाबा भुरग्यांक सदांच राख आनी सांबाळ. तांच्या मुख्यान तूं राव आनी तांकां वाड दाखय. तांच्या फाटल्यान तूं राव आनी तांची सतन घे. तांचे सवे तूं राव आनी तांकां संगात दी. तांचे वयर तूं राव आनी तांकां आशिर्वाद दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमची शेकाळी समान तुका. उशिरान तुवें दर्शन दिले. माग्या प्राचिताक आमकां आपयले. आपावीन माये गदावीन राणे पावदयेन आमकां विची भुरग्या माये. आपावीन माये गदावीन राणे पावदयेन आमकां विची भुरग्या माये. माये नामान तुका सर्गिराणी वंदन तुका. स्वादिक माये प्रणाम तुका. आमची शेकाळी समान तुका. मुखार पुत्रा सोहळे आमकां बोले आशीर्वाद आमकां.